सामा देवाप्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुवार्ता देव आनी क्रिस्त काय कोणाकच दोग दुनियाची साखरे करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें भांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणीं ती ओंपिनान लुविनान वा तुंब्यांनी पुंजयनान, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करून आपल्या आवको थोड्या वेळाकपुणी सडोवंक सकत. आनी न्हेसना विशान तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतलीं तीं काठफुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं गळनात वा ओळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगतां, सालमावराय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुला सारको न्हेसलो ना. आज आसा आनी फाल्यां रानींत लासता त्या शेतांतले तण सयत जर देव एपरी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या भावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें आन भावार्थांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सोदाप तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची कुशी, आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यां, आयची खंत आयजीक पुरो. देवाचें उतर हें.